गाडयेन म्हाका परत धोका दिला. पळय आतां सेल्फ जायना चांडाळ खंयची कडली. व्हॉट इज दिस बिहेवियर अयांश? वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. सो आयज काडू नाका अशें चिंत्तालें हांव व्हिडिओ आनी स्टार्ट केलो. आतां म्हटलें कितें जाता तें जावं. सो आयज हांव करता सांसव गोठाचें. गोठ आमकां म्हणल्यार म्हाका दिल्ली काल कोणें तरी मुद्दम स्पेशल कॉल करून आपयल्लो गोठां दवरल्या म्हणून. सो काल घेवन येयल्लीं हांव ती दाखयता कितें कितें केलें तें. आनी हांव फर्स्ट टायम करता. फर्स्ट टायम न्हू केलां हांवें पयलीं करतालें आतां विसरलें. सो पळया कशी करता ती हांव रेसिपी. सोलून दवरलें आनी गोड लावन दवरलां आनी हांगा इल्लीशी सोय वांटून दवरल्या. जर शिता वांगडा कालोवपा जाय जाल्यार सोय घालाक, नाजाल्यार शिता वांगडा कालोवपाक नाका बेश्टें तोंडाक लावपा जाय जाल्यार सोय घालीन जाल्यार सुद्दां जाता. सो हांवें मातशी कमी घेतल्या, चड घालूना. सो स्टार्ट करता हांव थोड्या वेळान. हे पळया कसो गेलो तो. हें कितें ते कसले बटरफ्लाय. सगळ्या पयलीं आयदन दवरलां आनी आतां तेल वयता इल्लेशें फोडणी मारपा पयलीं. सो आतां पयलीं घालुया हिंग, सांसवां, आनी करवी. सो सांसवां फुटलीं. आतां आमी घालुया हितून गोठां. मातशें मिक्स करून घेवया. मीठ इल्लें घालता, 1 चमचो सुमार. हळद, मिरची पावडर आनी ही वांगडाच सोय वत्ता वांटून घेतले. बारीक बारीक म्हणून बारीक न्हू, मातशी मिडियम कशी वाटल्या. आतां मातशें शिजपाक दवरुया. सांसव म्हाजे सामके फेवरेट, पूण हांव केन्ना करिना. माय करता ह्या फावटांतल्यान हांव ट्राय करून पळयतलें कशें जाता तें. सो हांवें म्हाज्या तरेन केलां. म्हाका सोय चड नाका आशिल्ली आनी पोरूस आमी खूब फावटी करून खालें. फक्त अशें तोंडाक लावपाक कालोवपा न्हू शिता वांगडा, बेश्टें तोंडाक लावपा. आनी तितून आमी सोय घालनाशिल्ली, डायरेक्ट करतालीं. तें सुद्दां बेस्ट लागतालें. आनी मिरची बीन घालप, ग्रीन मिरची ती हांवें हितून घालुना कित्याक हेंच्याकूय बीन खावपाक जाय न्हू. सो बेश्टें हांवें कलर येता तो कश्मीरी मिरची ती घातल्या पावडर. हें पळया खतखत्ता, बरो वास सुटला. सो सांसव जें आसा सामकें टेस्टी जालां, गोड तिखट सगळे तरांचे बेस्ट लागता सामकें. आनी तुमी म्हणटलें आतां अकस्मात हे कपडे चेंज करता जाल्यार सो हांव हेंशें काडपाक गेल्लें आनी सगळी तयारी करून गेल्लें. सो आतां हाडलें आनी पयलीं कपडे चेंज केले आनी मागीर हें काम करपा लागलें आतां. आनी सांसव बेस्ट, सामकें बेस्ट जालां, म्हाका जाय तशें. हें पळय आनी इतलो घमघमीत वास सुटला न्हू. 4-5 खातलें हांव खातें. मॉर्निंग गायज. काल व्लॉग थंयच अर्दो सांडलो आनी आतां कंटिन्यू करता. एंड आतां जाल्यार ऑलमोस्ट 10 जायत येयली आनी अयांशाची टिफीन रेडी करतालें हांव. स्कुलाक साकर लायलां आनी आतां बंद करुया. अयांश बेटा किधर गया मेरा? खंय रे टिफीन भर. टिफीन भर बॅगां. जालो टायम. घडयाळ फाटी असो दिसतली. 5 मिनटां उरल्या. लेट्स गो. सो अशें तशें आनी 2-3 दीस हें आसतलें का समर कॅम्प, देन सुटी, मागीर घरा कडेन. स्कुलान गेलें म्हणटकीर हें प्रॉब्लम म्हाजो जाता कितें दिवपाचें. सो चपाती आतां खावपा लागलो म्हणून सांगतो, नाल्यार म्हाका टेन्शन आसतालें. सदांच केळीं उठून सुटोन दुकानार वयतालें आनी केळीं घेतालें आनी दितालें का. सो सद्दां केळीं बरी न्हू. आतां चपाती खाता म्हणून एक मातशें टेन्शन फ्री जालां. सो पायता आतां वचोन तेका बेगीन. गाडयेन म्हाका परत धोका दिला. पळय आतां सेल्फ जायना चांडाळ खंयची कडली. त्या दिसा लॉज केली म्हाका शॉपार, गॅरेजीन, वॉटेवर. नाका चड जाली एकदाची स्टार्ट. परती व्हरची पडटा, मातशें गॅरेजीन दाखोवची पडटा ती.
सो गोकर्णाचे झाड पळया खंय पावले माझे. फक्त एक बी घातलेली अँड पळया आतां हेका शांगो फुटल्या अश्यो आनी फुलां सुद्दां येयल्या काय बरी. ब्युटी करपा जाय म्हाका एक दीस. आनी हेका पळया हांगा एलोवेरा. मेरा प्याला बच्चा छोटाशा. हेका पेटो जाला ह्या व्हडल्या एलोवेराक. सो गायस हांवें येयलो सुद्दां आनी काम करतालें. एक रील शूट केला तो पळया इंस्टाग्रामार. जर आवडलो जाल्यार कमेंट करून सांग म्हाका. आनी हांवें कलर करताली न्हू मागीर म्हाका मॅजिक दिसलें. खंय रे मॅजिक दिसलें? हा कलर करतकीर हें मॅजिक दिसलें तुका मागीर? बरें बरें. आनी कितें शिकयलें? डान्स शिकयलो हय? हय डान्स दाखय मरे करून. हें कितें भोवरो गेला? भोवरा भोवरा कळ्ळें म्हाका. वाव बरें शिकयलें मरे आयज. आनी कितें? डान्स शिकयलो हय. डान्स दाखय मरे. डान्स. सो आयज हांव करतालें कुल्ल्यांचें तोंडाक. म्हाका याद ना कशें करता हांवें तें परत युट्यूबार पयलें. मायन केल्ली ती रेसिपी. सो ती पयली आनी केली सामकी इजी पद्दतीन. व्हडलेशें कांयच ना सामकी 2 मिनटाची रेसिपी. सो कपडे चेंज करता आतां सद्या. जिन्स घालून हांवें सय घातल्या. एकदां घातले म्हणटा परत रोखडोच टायम जाता न्हू. 2 वरांचेच हें आसता हांच्या क्लास. सो परत काडटा घालता म्हणटा म्हणसर टायम जाता. सो तेका लागून आयज कपडे बीन चेंज करूं हांवें. आतां करता फटाफट कुल्ल्यांच्या तोंडाक. सो हांच्या बरयलां हांवें आनी सुशेगाद आतां म्हणलें जेवतलें हांव बसोन. मम्मा म्हाका चिच्चुयत गोंजालां म्हणून गेलो तो आतां संडासाक. आनी सदांच असोच करता. ह्या दिसांनी नाशिल्ले गेले. फाटल्या दिसांनी हांव जेवपा बसलें म्हणटा तेका संडासान जातालें न्हू वयतालो. मागीर हांवें हात धुवचे पयलीं तेका बोग धुवपाचें. सो आतां उदकान खेळ करता भितर संडासान बसला आनी खबर आसा तुमकां ल्हान भुरगीं बीन आसता पळय. हांवें सुद्दां ल्हान आशिल्लें तेन्ना असोच करप. सकाळचें ब्रेकफास्ट केलो म्हणटकीर हांव बरें सुशेगाद बसतालें च्या पितलें बीन कितें म्हणून. दुसरे थंयच बसले कडेन म्हाज्या फुड्यानूच करतालो. मागीर म्हाका च्या बीन वीट येताली मागीर म्हाका. जेवतनाय बीन तशें जेवतात थंयच. आनी आतां मातसो व्हडलो जालो न्हू तो आतां कळटा काय तेका 1-1.5 वर्साचो बीन आशिल्लो दिसता तो तेन्नाच्यान तेका मागीर ती पॉटी ट्रेनींग काय कितें तें हाडलेलें. मागीर ते तितून चड बसोन तो मागीर आतां संडासान शिकलो रोखडोच शिकयलें तेका हांवें संडासान बसपाक. आनी आतां खूब दिसांनी आतां पयर फाटल्या दिसांनी तशेंच केलें ना. जेवपा बसलें तेन्नाच तेका संडासान जाता. सो मागीर म्हाका जेवपाचें मनूच येना मागीर. आनी एक याद जाता मागीर म्हाका ल्हान आसतना जेन्ना जाल्लो न्हू 3 म्हयने हांवें असो त्रास काडला. रडलां हांव बसोन. एकटें बसतालें हांव रातचें घेवन तेका. फिडींग करप परत टॉयलेट करप मुती करप आनी कितें करप परत कपडे चेंज करप. वयल्यान हें आसतालें कितें वयल्यान डायपर बीन घालप ना म्हणून ते लोक सांगताले म्हाका. पूण हे रातचें कोण चेंज करपा येतलो. जे लोंगोटी मागीर कितें आसता अशें त्रास काडले न्हू. 3 म्हयने हांव एकटें बसलां खुर्चेर घेवन तेका. रातचें न्हिदत नाशिल्लो. सकयल खाटीर दवरलो म्हणटकीर रडपा लागतालो. 3-4 अशें न्हिदतालें हांव. हें चिंतल्यारूच म्हाका आतां सामकें हें जाता. सुशेग मेळटा. What is this behavior? अयांश पिंजरे की मारी ओहो हिरणी शेरों से जाके नैना लड़ाए रे. बंदुके खेळटा दादा हांगा फोन करून. बंदुके खेळटा आनी वयर कसो चडलो तूं हांगा? कसो चडलो वयर? दादा कॉल करता सांगता उदकान खेळटा म्हणून. उदकान खेळटा म्हणून सांगता. ते उदक ना तितून मागीर आनी घरान मात उदक पिचकारी मारूनी मार घालता तुका. वयर कसो चडलो? सुबे थंयचो कडलो तो वयल्यान तो गाडये रोलर गेलो तो कितें करता? कसो रस्तो कितें घालता रस्त्यार? माती घालता सगळें घालता आनी पट्टा घालता माती घालता आनी ते आनी शेणूय घालता. शेण घालता रोलर. तूं सांगा मरे आतां शेण घालता आनी रस्तो करता म्हणून खबर ना तुका खबर ना. चॅनल को सब्सक्राइब करो.
चैनल से सब्सक्राइब करो। वीडियो को लाइक करो, हाँ? वीडियो को लाइक करो। वीडियो को लाइक करो। टाटा बाय बाय। टाटा बाय बाय।